आमचे फाटल्या आयताराक एक कार्यकर्त्यांची मिटींग जाली आनी ताजे नंतर आज आमी एक प्रचाराची खरी सुरवात फोंडेच्यान करता. जरेश्वरा कडेन आज आमी हांगा घाराणें घातलां आनी अवश्य आमचे जे कॅप्टन विर्याटो आसा तांकां विजय हो तांचो निश्चित आसा. आज आमचे हांगा आमी शॉप टू शॉप सगळ्या लोकांक मेळटले, मार्केटान वतले, मार्केटान लोकांची भेटी घेतल्यो, लोकांच्यो समस्या जाणून घेतले, तशेंच हवेली दर्गान वतले, थंय बी लोकां कडेन मेळटले. आनी अशें आज गाठी भेटीचो प्रचार आसा. रिस्पॉन्स एकदम बरो आसा. लोक आज खंयचें कितें जालां की राजकारणान आज लोक ओपनली उलोवंक सोदिनात. कित्याक तुमकां खबर आसा, तुमकां प्रेसाकूय खबर आसा की दबाव तंत्राचें राजकारण चल्लां. कोणें जर कितें केलें जाल्यार ताका त्रास करप, धंद्याक त्रास करप, नोकरेक आसा तेजी ट्रान्सफर मारप, हें सरकाराचें दबाव तंत्र हें चलिल्लें आसा. आमचे पयलें तुमी अरविंद केजरीवालाक झेलीन, हेमंत सोरेनाक इंडिया अलायन्साच्या लिडरांक झेलीन. म्हणजे खंय तरी एक दबाव घालप, भयभीत भयाचें एक वातावरण निर्माण करप. फाल्यां हांव वेवसायीक, म्हाजेरूय फाल्यां कितें तरी भयाचें वातावरण निर्माण करूंक शकता, पूण आमी भिनात. कित्याक आमकां आमचे सगळो वेव्हार आसता तो स्वच्छ आसता. पूण अशें दबाव तंत्राचें. पूण लोक आसा सांगता तुमकां, एक लोकां मदीं प्रचंड भावना आसा हे भाजप विरोधान. कित्याक जी म्हारगाय वाडल्या, जी कॅप्टन सांगे अनएम्प्लॉयमेंट, करप्शन. पयलीं भुरग्यांक लोक म्हणटाले कितें आपल्या भुरग्यांक शिकोवपा पुरते आपले पयशे खर्च करताले, भुरग्यांक शिकयले, बरें शिक्षण दिलें. पूण आज हे शिक्षण पूर्ण जाल्या नंतर सुद्दां पालकांची आनी एक जबाबदारी आसता की पयशे दिवप आनी ती नोकरी मेळोंक जाय. सो हो सगळे लोकां मदीं आज असंतोश पसरलेलो आसा. बरो रिस्पॉन्स. एक तांची ती इंटरनल मॅटर बीजेपीचे ते कोणाक कॅन्डिडेट दवरला पळय ते तांचे डिसिजन. बट मे बी एज अ कॉमन सिटीजन पॉलिटिक्स सेपरेट करीत जाल्यार हांव कॅन्डिडेट नाशिल्लो आनी कॉमन सिटीजन आशिल्लो जाल्यार म्हाकाय दिसपाचें सदांच बीजेपीन म्हणा दे आर केडर बेस्ड कार्यकर्त्यांचो. एका कार्यकर्त्यान 20, 30, 40 वर्सां पासून आपणाची दिल्या. त्या कार्यकर्त्यां मदें कोणूच नाशिल्लो. तुमचे फोंड्यानूच बाब नरेंद्र सावयकार जावं आदलो MP तो आशिल्लो म्हण आयकता हांव, दामू नायक अशें आशिल्ले. ते हांव परते म्हणटा देट द इंटरनल मॅटर. आतां कित्याक लागून हाडल्या तिका? शी इज नोवेर कनेक्टेड विथ पॉलिटिक्स. खंय तरी कितें कॉन्स्पिरसी आसतली, कितें तरी तांचें एक आसतलें, नाल्यार समवन नॉट कनेक्टेड विथ पॉलिटिक्स. आनी म्हाका दिसता थंय लोकांकूय दिसलें की बाबा इतले पयशेकारां हाडून दवरप म्हणचें इट हॅज नाव टर्न इंटू पिपल्स पावर वर्सीस मनी पावर. हें पुर्तुगेजच्या टायमार तशें जातालें. श्रीमंत लोकांनी दामून दवरलेले. आयज बहुजन समाजाचो लोक ओगी रावता. आमी वेता थंयच्यार आमकां असो रिस्पॉन्स मेवला की आमच्यान आय कम फ्रॉम अ मिडल क्लास, आय कॅन अंडरस्टँड कितें प्रॉब्लेम आसा पळय ते. गॅसीचो तर सिलिंडराचो प्रायस मातसो वाडोवन हांव जाणो कितें हें जाता. हांव पेन्शनर, हांव जाणो ताचो परिणाम कितें पळय तो भाजयेचो. हांव तुका म्हाका खंयचोय विचार, कांद्याचो प्रायस विचार, टमाटाचो विचार, बटाटाचो विचार, व्हेजिटेबल खंयचेय हांव आय डू मार्केटींग, हांव जाणो कितें परिणाम पळय तो. मातसो वयर सकयल जाता. बेलगांवसान मातशें लेट जालो जाल्यार कितें परिणाम जाता. मातसो पावस पडलो डिले, खंय एक्सिडेंट जालो, एवरी हावज होल्डाचेर हो परिणाम कितें जाता. लोक सेम गॅसीचो प्रायस. आनी गॅसीचो प्रायस खंय पावला. नरेंद्र मोदी आमचो प्रधानमंत्रीन सांगुल्लें 2014 की 400 रुपया गॅसीचो प्रायस. इलेक्शनाक वेच्या पयलीं नमन करा, रांदचे कुडीन आनी वोट करा. आतां आमी लोकांक सांगता, हांवूय करतलो तें. 7 मे दीस सकाळी फुडें उठून गॅस सिलिंडर आतां खंय पावला ताकाय आमी नमन करून वोट मारतले. पळय आमच्या इंडिया अलायन्साचो आमी काँग्रेसीचे प्री पोल एलाय फाटल्या इलेक्शनाक आनी ते अलायन्स कंटिन्यू जाल्ले आसा. मागीर इंडिया अलायन्स हालीं फॉर्म जालो आनी नाव वी आर पार्ट ऑफ द इंडिया अलायन्स ऑल्सो. एक देशान असो माहोल चल्ला की भंय घालप, राजेशान सांगला तशें भंय घालप एक वातावरण चालू आसा. आनी दुसरे वटेन म्हारगाय, अनएम्प्लॉयमेंट रेट हो प्रचंड प्रमाणान वाडपा चल्ला. आनी फाटले एक 4 दीस तुमी पळयशात जाल्यार प्रधानमंत्र्याचें भाशण हे अनएम्प्लॉयमेंट, डेव्हलपमेंट हे सगळें सोडून जातीच्या धर्माच्या नांवाचेर लोकांक भयभीत करपाचें. आमचे जे बायलांचे मंगळसूत्र जे आसात एक पवित्र हे ते ताजेर सुद्दां प्रधानमंत्री आतां पावलो. म्हणल्यार एक दाखोवन दिता की देशान कसलें वातावरण चल्लां तें. अंडरकरंट जाका आमी म्हणटात. आज गोंयानूच अशें इलेक्शनाचें वातावरण लोक थंड आसा. हाचो अर्थ कितें? काल फोंड्या मिटींग जाली, साईनगरांची सुद्दां मिटींग जाली, मुख्यमंत्री ते आयलो. फोटो जर झूम करून पळयशात जाल्यार चडशे लोक फोंडेचे दिसनात. वास्को आमकां कळून आयला की आतां वास्कोच्यान हांगच्यान गाडयो हाडिल्ल्यो.
सो हातून स्पश्ट जाता की जे वतात ते कंटिंजंट घेवन वतात, कंटिंजंटा कशी असतात वतात तेच लोक घेवन वचप सगळं